इन दिस व्हिडिओ हांव सगळें दाखयता की हांगासर ह्यो ज्यो कर्नाटकाच्यो आनी MHूय आहा थोड्योश्यो गाडयो प्रायवेटूय आसात. कर्नाटकाच्यो प्रायवेटूय गाडयो आसात. ह्यो सगळ्यो आतां ONGCच्या इव्हेंटाक गेल्या एनर्जी विकाक. आतां गव्हर्मेंटान प्रॉमीस केल्ल्यो की आमी भायल्या आवटसायडरांक दिवचे ना म्हणून. आनी आतां सांगा म्हाका, ह्यो इतक्यो इनोवा क्रिस्टा भायरसून हाडल्या, ह्यो कोणाच्यो? आतां हे कोण वेंडर? आमचे गोंयकार वेंडर काय भायले वेंडर ते कळना. आतां सांगा, ह्यो गाडयो इतक्यो एलाव केल्यो कोणी? आनी CMन आमच्या सांगलेलें की आपूण भायल्यांक एलाव करचो ना म्हणून. आनी हें कितें? आतां घरचो चोर भाय म्हणटा तो घरचो बेदी भायलो चोर, हें तें जावपाचें जालां अशें म्हाका दिसता. आतां हानींगूय आसलेल्यो एक 20-25 मिनटां पयलीं थोड्योश्यो गाडयो मुवमेंट जाल्यो हांगासून. हें कितें चिंतलां? हे कोण आतां? हे घरचे बेदी भायले चोर. हें आतां ITC ग्रेणान आसा. ओके, हें ITC ग्रेणान आसा आनी हे ITC ग्रेणान सगळे जाण पार्किंग करून आसात. ओके, आतां आमच्यो गोंयच्यो गाडयोच ना. हें कितें केलां तें हेका लागून एनर्जी विकाक ONGCन मातशें हेजेर लक्ष दिया. हांव आतां हें काडलें कितें सांग, आमची गोंयची अस्मिताय म्हणटात तशें टॅक्सीकारांची, ही अस्मिताय दवरपाचें हें काम. आतां हें पळया, हें अस्मिताय काय कितें? आतां हें म्हाका कांय कळना. कळ्ळें न्हू? पळयात आतां हें ते सायडीकसून पळयलां. आतां तिरुपती ट्रॅव्हल्स एके गाडयेचें नांव आहा. आतां हे कोणाक कोणी एलाव केला हेंकां? थोड्यो भितन गाडयो आहात, थोड्यो भायले रस्त्याक उब्यो आहात. आम्ही फाटल्या दिसांनी एक इश्यू घेतलेलो. जी ऑयल नॅचरल गॅस कॉर्पोरेशन म्हणजे ONGC जे बेतूल आहा, थंयसर एक इंडिया एनर्जी वीक म्हणून एक इव्हेंट जावपाचो आसलो. आनी थंयसर अरावंड 6,500 डेलिगेट्स अक्रॉस वर्ल्ड, म्हणजे उणे उणे 120 कंट्रींतले डेलिगेट्स सहभागी जावपाचे आसले. आनी एक बरो व्हडलो इव्हेंट जातलो आसलो तो. सो आमकां एक गजाल कळ्ळी की ह्या इव्हेंटाक चडश्यो महाराष्ट्राच्यो आनी कर्नाटकाच्यो गाडयो येवपाक, टॅक्सी गाडयो म्हणजे इनोवा क्रिस्टा, अर्टिगा, डिझायरी बी अश्यो. सो जेन्ना आमकां ही गजाल कळ्ळी तेन्ना आमी आमचे टॅक्सीकारांची मिटींग जाल्यो आनी आमी वॉयस रेज करपाक चालू केलो. सावथाक आमी एक प्रेस कॉन्फरन्सूय घेतली आनी ह्या ज्यो गाडयो भायल्यो येतल्यो ताका ऑब्जेक्ट केलें, जेणे करून आमचे गोंयकारांच्यो टॅक्सी ह्या इव्हेंटाक लागूंक जाय आनी गोंयकारांक कितें धंदो मेळोंक जाय म्हणून. आनी मागीर आमी मेमोरंडम कन्सर्न ऑथॉरिटीकूय दिलें, जे लोकल MLAs आसले तांकांय दिले. तेन्ना जो बेतूल म्हणजे केपेंचो MLA, जे ONGCचो इव्हेंट जावपाक आहा, तो काँग्रेस MLA मिस्टर एल्टन, हेणी आमकां CMा कडेन अपॉयंटमेंट घेतली आनी CMा कडेन घेवन गेलो. आनी तेन्ना CMान एश्युरन्स दिलें की जो ONGCचो इव्हेंट जातलो इंडिया एनर्जी वीक म्हणून, सो तेजो सगळे बिझनस, जो टॅक्सीचो ट्रान्सपोर्टाचो बिझनस गोंयकारांक आनी गोंयच्या टॅक्सीकारांक मेळटलो म्हणून. तेणी स्वता CM सरान स्वता जावन एक ONGCक फोन केलो आनी तांकां सांगलें की खंयचोच वेंडराक तुमी स्टँडींग इंस्ट्रक्शन दियात की खंयचीच गाडी भायली हाडचे नात, सगळें कितें आहा तें नीज गोंयकारांक बिझनस दितलो म्हणून. आनी ही मिटींग एक पॉझिटिव्ह नोटाचेर सोंपली. आनी आमकां खरेंच बरें आसलें की CMान एश्युरन्स दिला. जो स्थानीक आमदार आहा एल्टन सर, तेणी एक आमकां एक एश्युरन्स दिलें आनी बरी अशी मिटींग जाली. आमी बारीक येवन मिडिया ब्रिफिंगूय केलें. थोड्या दिसांनी आमच्या थोड्या भुरग्यांक टॅक्सीकारांक थोडो इव्हेंटाच्यो गाडयो लावपाक थोड्यांक बिझनसूय मेवळो, थोड्यांक बुकिंगूय जालें बिझनसाच्यो. बट फाल्यां इव्हेंट आसल्या कारणान कालच्यान महाराष्ट्रान कर्नाटकाच्यो गाडयो येवपाक चालू जाल्यो. एक अरावंड शेकड्यांनी म्हणूं येता, आमचे 500-600 गाडी तरी म्हाजे स्पान ह्या इव्हेंटाक येयल्यो आसतल्यो. आनी त्यो सगळ्यो महाराष्ट्र आनी कर्नाटकाच्यो गाडयो आहा. सावथाच्या खुबश्या हॉटेलांच्या दारा फुडल्यान, जे 5 स्टार हॉटेल्स आहा तेंच्या दारा फुडल्यान ह्यो गाडयो दिसतल्यो तुमकां. आनी एक व्हिडिओ आमी काडलेलो आहा, तेजेर तुमकां दाखोवंक शकता आमी त्यो गाडयो भायल्यो येयल्ल्यो आहा म्हणून.
जर आता सीएमान आमकां एश्युरन्स दिले, स्थानीक आमदारान भितर लक्ष घातले, सगळ्या ऑथॉरिटीक फुडल्यान आमी हे लक्षान हाडून दिलें की भायल्यो गाडयो येतल्यो, वॉयस रेज केले आनी इतकें करून सुद्दां जर हे आतां ONGC भायल्यो गाडयो हाडटा, जांक ONGCन कोणाक वेंडर दिला, कोणाक टेंडर दिला, ते वेंडर भायल्यो गाडयो हाडटा, जांक कोण भायल्यो गाडयो हाडटा त्यो कळना, जांक सरकारूच आमची दिशाभूल करता तेंय कळना. सो सीएमाक एक रिक्वेस्ट आहा, तेणी ह्या इश्यूचेर लक्ष घालपाचें. अजुनूय इव्हेंट फाल्यां चालू जावपाक आहा, अजुनूय टायम जावंक ना, अजुनूय आमच्या भुरग्यांच्यो एक 400-500 तरी गाडयो आनीक लागतल्यो, कित्याक ह्या इव्हेंटाक अरावंड 1,500-2,000 गाडयो जाय पडटल्यो. बट तितल्यो अर्द्यो गाडयो तुमी भायल्यो कर्नाटका महाराष्ट्राच्यो हाडप सारक्यो न्हू, कित्याक गोंयांत उणे 20 ते 25,000 टॅक्सी आहात आनी खंय तरी आमच्या टॅक्सीकारांक हो बिझनस मेळोंक जाय म्हणून आमी वॉयस रेज केल्लो. आतां हे वेंडर आमच्या कानान घालता, जांक हे वेंडर भायल्यो गाडयो हाडटा, जांक कोण भायल्यो गाडयो हाडटा, जांक ज्यो सबसिडरीज कंपनी आहा इव्हेंटाक घेतल्यो त्यो भायल्यो गाडयो हाडटा, काय कोण हाडटा, काय सरकार गाडयो भायल्यो हाडटा, काय ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंट हाडटा गाडयो भायल्यो, ते आमकां काय कळोंक ना आनी काय खबर ना. बट आयज गोंयकाराचे धंदे आनी गोंयकार खंय तरी सक्षम आहा काय ना तेंय कळना. आयज जर आमी वॉयस रेज केलो फक्त धंदो 8 दिसाचो बिझनस आहा तो गोंयकारांक खंय तरी मेळोंक जाय म्हणून, आनी इतकें करून सुद्दां खंय तरी आयज आमच्या कानान घातले गेले जाता. आयज खंयचो तरी वेंडर गोंयचो जावं गोंया भायल्यो गाडयो हाडटा, हेजेर खंय तरी इन्व्हेस्टिगेशन जावंक जाय, सीएमान हेजेर लक्ष घालूंक जाय, ह्यो गाडयो बंद करूंक जाय. कित्याक आमी बंद करूंक वचत नाल्यार फाल्यां लॉ एंड ऑर्डर सिच्युएशन क्रिएट जातली, कित्याक भायले डेलिगेट्स येता आनी खंय तरी एक मॅसेज रोंग वयतली आनी आमकां टॅग लागतलो माफिया म्हणून, कित्याक आमी सगळो हे आहा ते आपल्या पोटाक लागून करतात. सो एक सरकाराक विनवणी आहा, गोंयकाराची विनवणी, टॅक्सीकाराची विनवणी आहा, एक सीएमाक विनवणी आहा, तुमी प्लीज हेजेर लक्ष घालपाचें. तुज्या एश्युरन्सा प्रमाणे थोड्यो गोश्टी ह्यो जावंक ना अश्यो म्हाका दिसता. सो भायल्यो ज्यो गाडयो येयल्या त्यो आतां जाता तितके बेगीन स्टॉप करपाची आनी गोंयकारांक आनी गोंयच्या टॅक्सीकारांक बिझनस मेळपाचें, जे करून गोंयचे धंदे सक्षम उरतले आनी गोंयकार सक्षम उरतले.